देव बरे दीस दिव तुमकां गोंयकारांनी। हांव तुमचो सलमान खान। फाटले 4 वर्सां हांव आम आदमी पार्टी खातीर गोंयान काम करतालो। म्हापसा ह्या शारांत हांवें 4 वर्सां जायते काम केलें आनी मन लावन काम केलें म्हापशे खातीर। ह्या 4 वर्साच्या जो काळ आशिल्लो तेतून हांवें शेतकरी जावन एक कार्यकर्ता राबलो आनी तांकां सांबाळून आमचे म्हापशें जे आसा तो पक्ष वाडयलो। इतकी 4 वर्सां म्हाका कसलोच पक्षान त्रास जालो ना, पूण गेल्या 5 म्हयन्यांत स्थिती जी आसा ती विचित्रच येवपाक लागली फुडें। जेन्ना हायकमांड दिल्लीसून गोंय पावली तर आमचे जे कार्यकर्ते आसा, आमचे जे लिडर्स आसा तेतून जे आसा एक घुसपागोंदळ, एक असो संशय निर्माण जालो मनांत सगळ्यांच्या, आनी इनसेक्युरिटीज आनी ग्रुपिजम, फेवरेटिजम हे सुरू जाले। ते पळयता तरी आमी पाशेस काडलो 3 म्हयने। कितकेशे जाग्यार आमचे म्हणजे क्लिनीक ओपनिंग टायमाचेर आमचे दुसरे लिडर्स किंवा म्हाजे सुद्दां जे कोण फेवरेट आसले तेंचे फोटोज येवंक लागले, पूण आमचे फोटो खंयच येयना जाले। तरी आमी सोंसून काडले। तेंचे कडेन मागणी केली की जे लोक आसा ते लिडर फॉलो करता आनी जर लिडर थंय दिसना तर ताजो इन्सल्ट जाता। तेजे उपरांत खुबशे अशे पॉयंट्स येयले, अशे सिट्युएशन्स येयले आमचे फुडें की पार्टीचो जो ट्रस्ट आसा, पार्टी आमचेर मातूय ट्रस्ट करिना आनी आमकां दिसूंक येयलें की पार्टी फक्त आमकां यूज करता आपले जे इंट्रस्ट आसा तेजे खातीर। आनी हालीं जेन्ना अरविंद केजरीवालजी हांगा आमच्या गोंया येयले, आपली सभा जी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाची आशिल्ली ती घेवपा खातीर, तेन्ना हांवें एक प्रश्न विचारलो की जे आमचे गोंयचे लोक आसा तांचे बद्दल म्हणजे तेंच्या मनान आसा की एक युनायटेड एलायन्स जावची आनी तेजे उपरांत जे आसा ते भारतीय जनता पार्टी BJP जी आसा ती तेका हे आमी लढो दिवं शकता, सारके कम्पीट करूं शकता। पूण तेंच्यांनी थंय नकारले। तेजे उपरांत म्हाका कन्फर्म जालें की हांव ज्या कारणा खातीर हांव ह्या पार्टीन येयल्लो, गोंया खातीर डिलिव्हर करपाक हांव येयल्लो, ते म्हाजे ते हेतू आसा, जे म्हाजे टार्गेट आनी एम आसा, म्हाजे गोंयाक, म्हाजे म्हापशेक बरो करपाचो, विकसीत करपाचो, तो खंय तरी थंय उरलो। आनी हे जे चल्लां ते दुसरे स्टेटीन जे कितें एलायन्स करप ना, तोच फॉर्मुला हांगा हाडून म्हापशा आमच्या गोंया आमी हे मारपाक हे सोदतात। सो पयलीं तर म्हाजो तीव्र निशेध आसा। हांव फक्त गोंया खातीर आसा, आमच्या गोंयकारां खातीर आसा। आनी जर ती पार्टी खंयचीय पार्टी आसूं, जर गोंयकाराचो हेतू जो आसा तो जर हे राखना तर आमकां त्या पार्टीन काम करपाचें कांयच तेजो हे अर्थ ना। म्हणून तर हांव सलमान खान, वायस प्रेसिडेंट यूथ विंग, आयज आपले पदासून हांव राजिनामो दिता आनी हे पार्टी हांव आयज सोडटा। धन्यवाद।